हे दिवपाक सोदता ते ओके किसान मोर्चे मागणी और फार्मर्स कॉपी मागा दी माझी झेरॉक्स काढून दे माझ्या रिपोर्टरांची आणि माझी कॉपी याच्याकडे दे सुरू करूया. नवनिर्वाचित सगळे जिल्हा पंचायत सदस्य यांच्या स्वागत सगळ्यांचे अभिनंदन करपाच्या आजच्या कार्यक्रमात भारतीय जनता पार्टीच्या आमच्या गोंय प्रदेश कार्यालयात आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे उत्तर गोयचे खासदार आणि आमचे आयुष आणि डिफेन्स मंत्री श्रीपाद नाईक, गोवा आणि महाराष्ट्राचे संघटन मंत्री विजयराव पुराणेजी, सगळे नवनिर्वाचित जिल्हा पंचायत सदस्य, सगळे पत्रकार भाव आणि भयणानो, सगळ्यात पहिले हांव तुमचे सगळे जिल्हा पंचायत सदस्य जे निवडून आलेले असतात त्या सगळ्यांचे हांव हार्दिक अभिनंदन करता, हार्दिक स्वागत करता भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यालयात. आज तुम्ही सगळ्यांनी शपथ घेतलेली असा आणि येणाऱ्या 5 वर्षांक लागून आपल्या भागातलो विकास असत, डेव्हलपमेंट असत, हे करपाक लागून तुम्ही सगळे काम करतले आणि भारतीय जनता पार्टीचे काम आपापल्या भागा भितर, कारण पयल्या वेळार भारतीय जनता पार्टीक सबंद गोंयभर बऱ्या तरेचे यश हे प्राप्त जाल्ले आसा आणि सगळ्या लोकांनी तुमचेर विश्वास दवरलेलो आसा. गोंयचे जे 12 तालुके आसा त्या सगळ्या 12 तालुक्या भितर भारतीय जनता पार्टीचे असो एक सुद्धा तालुको उरूना की ज्या तालुक्या भितर भारतीय जनता पार्टीचो जिल्हा पंचायत सदस्य निवडून येवना. तुम्ही सगळेजण काय तालुक्या भितर आमकां 100% यश मेळिल्लें आसा, काय तालुक्या भितर एखादो एक सीट गेला असू शकता, पण 100% सगळ्या गोंयभर जे रिप्रेझेंटेशन जे जावपाक जाय, ग्रामीण भागा भितर जे रिप्रेझेंटेशन आसूं जाय ते आमच्या निवडणुकीच्या दरम्यान ते सिद्ध जाल्लें आसा. गोंयच्या लोकांनी आमचेर विश्वास दवरलेलो आसा, कारण गोंया भितर जे 80% ग्रामीण भाग येता, ह्या ग्रामीण भागातले कौल जे आसा, तो विश्वास जो आसा, तो विश्वास सरकाराचेर आसत, भारतीय जनता पार्टीचेर गोंयच्या लोकांनी दवरिल्लो आसा. आणि त्या लागून तुम्ही सगळ्याच जणांनी आपापल्या भागा भितर निवडून आयले म्हणजे आता काम सोंपलें अशें न करता, ज्या कामाक लागून ज्या लोकांनी तुमकां निवडून दिल्ले आसात त्या भागा भितर आमी सगळ्यांनी वावुरपाची गरज आसा. निवडणुकीच्या वेळाचेर आमकां खबर आसता कांय लोक मत मारतात, कांय मारनात, पण आमी सगळ्यांनी जेणे मारुना म्हणजे तेचे बरोबर काम करप ना अशें न दवरता भारतीय जनता पार्टीचे काम त्या मतदारसंघा भितर कशा पद्दतीन स्ट्रॉंग जातलें, कशा पद्दतीन बऱ्या तरेचें काम जातलें हे तुम्ही सगळ्यांनी पळोवपाची गरज आसा. वेगवेगळे डेव्हलपमेंट हे सगळें आसतलें, पण पार्टीचे वेगवेगळे कार्यक्रम जे आसात, ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान त्या भागा भितर पार्टीचे कमळ जे आसा, पार्टीचे कार्य जे आसा हे तुम्ही येणाऱ्या दिसांनी पावोवपाची गरज आसा. कारण आमकां सगळ्या जाणांक 2022च्या निवडणुकीक विधानसभेक आमकां वचपाक जाय आणि त्या वेळाचेर आमकां सगळ्या जाणांक एक स्ट्रॉंग काम आपापल्या मतदारसंघा भितर करपाक जाय. सकाळी तुमचो सगळ्यांचो शपथविधी जाल्लो आसा, त्या निमित्तान मुख्यमंत्री तुमचे बरोबर सगळ्या बरोबर उलयल्ले आसा. तांच्यांनी एक सांगिल्लें आसा आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना त्यांच्यानी जी गोंया भितर दवरिल्ली आसा, ही संकल्पना खऱ्या अर्थापर्यंत पावोवपाचें काम हे तुम्ही सगळ्यांनी करपाक जाय. येणारे वर्षभर तुमचो टर्म 5 वर्सां आसा,
पण या 1 वर्षाच्या कालावधीत सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो येवजण्यो ज्यो आसात हे सगळे येवजणे सगळ्या लोकांपर्यंत पावोवपाचें काम तुम्ही करपाक जाय। कारण आमकां सगळ्यांक खबर आसा भारतीय जनता पार्टी सदोदीत शेवटच्या मनशा पर्यंत वचपाक जाय। हे आमचे ध्येय जे आसा हे ध्येय साध्य करपाचें काम तुम्ही सगळ्यांनी करपाक जाय। सो लोकांक एक सॅटिस्फॅक्शन आसूं जाय की लोकांनी जो विश्वास तुमचेर दवरलो, लोकांनी विश्वास जो भारतीय जनता पार्टीचेर दवरलो त्या विश्वासाक पात्र ठरपाक लागून तुम्ही सगळ्यांनी काम करपाक जाय। तुम्ही सगळे करतले अशी आशा व्यक्त करता आणि परत एकदा तुमच्या सगळ्यांचे आजच्या या कार्यक्रमात तुमचे अभिनंदन करता। कारण तुम्ही सगळेच जण निवडून आल्यानंतर पहिल्या वेळेस आमच्या कार्यालयात आलेले आसात, आपल्या तुमच्या कार्यालयात आलेले आसात, त्याका लागून तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता। आणि हांव आमचे मुख्यमंत्री तसेच श्रीपाद भाऊ नायक हांकां विनंती करता एक हांव विनंती करता की मुख्यमंत्र्यांनी त्यांच्यानी या समयाचेर आपले उलोवप करचें। भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यालयात स्वागतास्पद अभिनंदनास्पद कार्यक्रम जो आयोजन केला नवनिर्वाचित जिल्हा पंचायत सदस्य या कार्यक्रमात आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष श्री सदानंद शेठ रानवडे, आमचे संघटन मंत्री श्री विजयराव पुराणिक जी, श्रीपाद भाऊ भारताचे आयुष मंत्री आणि तुम्ही सगळे नवनिर्वाचित जिल्हा पंचायत सदस्य भावानी बहिणांनो तसेच आमचे पत्रकार मित्र, सगळ्यात पहिली तुमच्या सगळ्यांचे खूप खूप अभिनंदन। तुम्ही तुमच्या कष्टाचे, पार्टीच्या कार्यकर्त्यांच्या बळाचे, पार्टीच्या कार्यशक्तीचे तुम्ही सगळेजण जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून निवडून आल्या त्याबद्दल तुमचे खूप खूप अभिनंदन। आज सकाळीच शपथविधीचा कार्यक्रम खूप मोठ्या दबाज्यान पहिलीच फावटी असो कार्यक्रम जालो। अदरवाईज हो कार्यक्रम नॉर्थाक आणि साऊथाक खंय तरी तुमच्या जिल्हा पंचायतीच्या ऑफिसान हो कार्यक्रम जातलो, बरोबर म्हणून उरला। आज पहिलेच फावटी मुख्यमंत्री, पंचायत मंत्री, डायरेक्टर आणि तोय बी कार्यक्रम सेक्रेटरीएटान जावप हे तुमच्या सगळ्यांचे भाग्य आसा। तुम्ही सगळे नवनिर्वाचित सदस्य लकी आसात। हांव उलयता आसतना सांगपाक विसरलो, बट हे फावटी ह्या पुराय एनजीआरांतल्यान दोन्ही जिल्हा पंचायत भवन बांदपाचो असो सरकारचो संकल्प आसा। उत्तर गोवा जिल्हा पंचायत आणि दक्षिण गोवा जिल्हा पंचायत गेली कितलीशीच वर्सां जिल्हा पंचायत कार्यरत आसा, बट ताच्या खातीर स्वताचे जिल्हा पंचायत भवन हे अस्तित्वात अजूनही ना। ते दोशी अटे 2 तालुक्यांक जिल्हा पंचायत भवन जावपाक जाय ही माझी स्वतःची इच्छा आसा। गव्हर्नमेंटाक डायरेक्टर पंचायत हांकां इन्स्ट्रक्शनय दिला की ताच्या खातीर व्यवस्थित जागा लोकेट करून एक बरे प्रशस्त अशें ऑफिस, हॉल हे सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो ह्या टेन्युअरात कार्यरत जातल्यो। त्याच बरोबर तुमच्या कामाच्या संदर्भात तुमच्याकडे उलोवप जाना, बट एक नक्कीच एक जे सांगता की ज्या पद्धतीत तुम्ही सगळ्या लेवलापर्यंत काम करतले, ग्रामीण भागापर्यंत काम करतले, शेवटच्या मनशापर्यंत पावतले। माझे अधिकार कितें हे म्हणण्यापेक्षा माझे कर्तव्य कितें हे चड आसा। आम्ही लोकप्रतिनिधी ह्या नात्यात आपले कर्तव्य हे खूप महत्वाचे आसा। कोणीच तुमकां आडोवंक ना, खंयच्याच ऑफिसान खंयचीच येवजण सगळ्या लोकांपर्यंत पावोवपाक कोणीच आडोवंक ना आणि सरकारान तर नाच ना। वयल्यान जाल्यार हांव म्हणटलो की तुमचे ते प्रथम कर्तव्य आसा। म्हाका बरेचदा विचारतात की हांव आतां जेन्ना ट्रेनिंग बरेचशे फावटी उलयता, बरेचशे फावटी हे आमकां खबरूच ना मरे म्हणटा, बट खबर करून घेवपाचें काम कोणाचें आसा? तुमचें आसा। म्हाका खबर ना ही गजाल खंयसरूच दवरूं नाका। सरकाराची खंयची येवजण आसतली, सरकाराची खंयची स्कीम आसतली, सरकाराचो खंयचोय प्रकल्प आसतलो, निदान ताचेर वाचन करात, तो अजून अभ्यास करचो तुम्ही आणि तो सगळ्या मनशा लास्ट म्हणजे जेका ज्या प्रकल्पाची गरज आसा। आम्ही उदाहरण जेन्ना सांगपाचो जालो जाल्यार आम्ही म्हणटा की बचपन स्कीम ही ऑर्फन चायल्डा खातीर आसलेली स्कीम। गोंयांत एकूय मनीस असो उरोंक जायना की जो ऑर्फन चायल्ड आसा ताच्या पर्यंत आम्ही बचपन स्कीम योजना पावोंक ना। आम्ही म्हणटा की सोशल वेलफेअराच्या मार्फत आमच्याकडे उमेद सेंटर हो प्रकल्प आसा, पण उमेद सेंटर प्रकल्प कितल्या ग्रामपंचायतींनी चालू केलो जर आज काडीत जाल्यार इट इज नॉट मोर दॅन 35। प्रत्येक ग्रामपंचायतीन एक उमेद सेंटर सुरू करूं येता। सरकाराचे त्याच्या खातीर 1.5 लाख रुपयाचे प्रायोजन आसा। दर वर्साक सरकार 1.5 लाख रुपया उमेद सेंटर चलोवपाक दिता, पण कितल्या जाणांनी सुरवात केल्यो?
आतापर्यंत फक्त 35 उमेद सेंटरां सुरू झाली. उरलेल्यांक कोणी आडयल्या ना. ते तुमचें काम न्ही. थोडे जण पयलीं आसले ताका म्हणटा आपूण 3 फावटी आहा. 3 फावटी जाल्यार कितली उमेद सेंटर सुरू केली तुवें? शेवटी त्या ग्रामपंचायतीन सुरू करप म्हणजे खंयच्या तरी एखाद्या सोसायटीक धरून सुरू करप. गोंयांत आतापर्यंत पळयत जाल्यार म्हाका दिसता अंदाजे आता किसान कार्ड कितल्या जाणां कडेन आसा? बाबा माझ्या पुराय मतदारसंघात येवपी जर 20,000 फार्मर आसात आनी 2,000 जाणां कडेन कार्ड आसा जाल्यार म्हणजे आमचें काम न्ही. 100% लोकांपर्यंत कार्ड पावोवपाचें, 100% लोकांपर्यंत फिजिकली डिसेबिलिटी कार्ड पावोवपाचें, कृषी कार्ड पावोवपाचें. हें काम हे लोकप्रतिनिधी ह्या नात्यान तुमचे आसा. आमी फक्त म्हाका निधी कितलो मेळटलो आनी हांव गटारां कितली बांदतलो हो महत्वाचो ना. हांव परत सांगता, आमकां सगळ्या जाणांक गटारां आनी रस्तेच बांदपाक इंट्रस्ट आसता. तो गटारां आनी रस्ते बांदपाचो इंट्रस्ट कमी करून मनशाचो विकास, ह्युमन डेव्हलपमेंट ह्या डेव्हलपमेंटाचेर जर आमी भर दिलो जाल्यार निश्चितच म्हाका दिसता हर एक सरकारचें आमचें जें स्वप्न आसा, माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजींचें स्वप्न आहा. स्वप्न कितें आहा आमचें? अंत्योदय तत्वाचेर हे सरकार चलपाक जाय. आमी समाज सेवे खातीर सरकार चलयता. तें स्वप्न साकार करपा खातीर आमी दीस रात कार्यरत आसतले आनी त्याच अंत्योदय म्हणजे समाजातल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत आमचो अपंग भाव आसतलो, आमची विधवा भयण आसतली, आमची जाणटेली आवय आसतली, ताज्या पर्यंत एकूय येवजण जे केंद्रात काडिल्ल्यो कितलेश्योच येवजणी. हांवें आतां आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा हाचो उल्लेख केलो, पण ताज्या व्यतिरिक्तूय बी कितल्योश्योच येवजणी आसा त्यो तुमकां सगळ्या मनशा पर्यंत पावोवपाक कोणीच आडोवंक ना. त्या खातीर म्हाका अधिकार कितले दिले, म्हाका ह्या तो अधिकार दिले म्हणण्यापेक्षा आमी कामां कितली केली, आमी कितल्या लोकां पर्यंत हर एक येवजणी पावयल्यो ह्यो खूब महत्वाच्यो आसा. आणि निश्चितच भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते ह्या नात्यान तुमचे हर एकट्याचें काम आसतलें की आमी म्हणटात जशा शेवटच्या घरापर्यंत भारतीय जनता पार्टी पावपाक जाय, शेवटच्या मनशापर्यंत भारतीय जनता पार्टी पावपाक जाय. आणि ती एकदा आणि दोनदा न्ही, या जिल्हा पंचायतीच्या निमित्तान आमचो पाया घट्ट जाल्लो आसा. आमी जशें म्हणटा की 80% वोटरांनी हे फावटी जिल्हा पंचायतींनी मतदान केलें आणि ते बहुमतान भारतीय जनता पार्टीक जिल्हा पंचायती ज्यो निवडून दिल्यो आताच न्ही परत आणि परत म्हणजे फुडली 25 वर्सां सुद्धा भारतीय जनता पार्टी खातीर जिल्हा पंचायत आणि विधानसभा या राज्यात राज्य करतले. त्या खातीर आमी सगळे कार्यरत रावतले. हो संकल्प आसपाक जाय, आमची ही शपथ आसपाक जाय. कारण आमी एकदा भारतीय जनता पार्टी दिले, फुडले फावटी म्हाका तिकेट दिवंक ना म्हणून हांव जिल्हा पंचायत न्हू. फुडले फावटी जरी म्हाका तिकेट दिली ना जाल्यारूय हांव जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणजे हांव जिल्हा पंचायत सदस्य नासलो जाल्यारूय भारतीय जनता पार्टी खातीर काम करतलो. हे महत्वाचे आसा. कारण ज्या पार्टीत हांव पळयता की म्हाज्या समोर बसलेले कितलेशेच कार्यकर्ते आसा ज्यांचे आपले कार्य काम करता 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 तुम्ही ह्या पदापर्यंत पावले आसा. त्याती हे पद जरी आज महत्वाचे असले काम करपा खातीर आम्ही म्हणटा की भारतीय जनता पार्टीत सामान्यातल्या सामान्य मनशाक सुद्धा आपला एखादा लोकप्रतिनिधी म्हणून निवडून दिवपाचे काम हे फक्त आणि फक्त भारतीय जनता पार्टीनच जाता. म्हणजे ताज्या खातीर नो डाऊट तुमची काम करपाची कॅपॅसिटी आसा, कुवत आसात, पण भारतीय जनता पार्टी सारकेलो आपल्या सामान्य कार्यकर्त्याक सोदून तेका ती तिकेटूय दिता, तेका जिल्हा पंचायत जिल्हा पंचायत आमदार मंत्री मुख्यमंत्री पर्यंत पावपाचे काम हे फक्त आणि फक्त भारतीय जनता पार्टीत जाता. म्हणूनच तर आज गोंयभरातल्या ग्रामीण भागातले आमचे कितलेशेच फुडे आशिल्ले माझे सगळे जिल्हा पंचायत सदस्य आज ह्या पदापर्यंत पावल्या. हांव परत एकदा पार्टीच्या वतीन आणि सरकारच्या वतीने तुमचे खूप खूप अभिनंदन करता आणि अशाच सदोदीत पार्टी खातीर आणि गोंयच्या विकासा खातीर आम्ही सदोदीत कार्यरत रावतले. हे सांगता आणि माझी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. हांव विनंती करता आमचे विजयराव पुराणीक की तांच्यांनी मार्गदर्शन करचें. मागीर सोंपयता आसतना लोकांक रिलीज करीत जातलें. व्यासपीठावर उपस्थित आपले गोवा राज्याचे माननीय अध्यक्ष, माननीय मुख्यमंत्री आणि माननीय केंद्रीय मंत्री तसंच उपस्थित सर्व जिल्हा परिषद नवनिर्वाचित
सदस्य, भगिनी आणि बंधू, आपल्या सगळ्यांचं मनापासून अभिनंदन. गोव्याच्या इतिहासात पहिल्यांदाच कदाचित दोन्ही जिल्हा परिषदांमध्ये स्पष्ट बहुमताने भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार हे निवडून आलेले आहेत. जसं यावेळेचं केंद्राचं सरकार हे सरकार आहे एनडीएचं, पण भारतीय जनता पार्टीचे खासदार एवढे आहेत की भारतीय जनता पार्टीच्या ताकदीवर स्पष्ट बहुमतावर भारतीय जनता पार्टी ही केंद्रामध्ये सत्तेवर आहे. तशा प्रकारचं यश जिल्हा परिषदांमध्ये गोव्याच्या तुम्ही सर्व कार्यकर्त्यांनी मिळून मिळवलं, यासाठी तुमचं सगळ्यांचं मनापासून अभिनंदन. एका अर्थाने मनोहरभाई गेल्यानंतर वर्ष दीड वर्षातच होत आलं. या दीड वर्षांमध्ये आलेली सर्वच मतदारांना आव्हान करणारी अशी ही पहिली निवडणूक होती. आणि सर्वसाधारणपणे अन्य ठिकाणी काय घडतं तर असा एखादा मोठा नेता गेल्यानंतर जो व्हॅक्युम तयार होतो, त्या व्हॅक्युम मध्ये नंतर यश मिळवणं अवघड जातं. पण आपल्या भारतीय जनता पार्टीचं वैशिष्ट्य आहे, त्या कार्यकर्त्यांनी ज्या पद्धतीने काम केलेलं असतं त्या सगळ्याचा परिणाम म्हणून अवतीभोवती असे कार्यकर्त्यांचा समूह तयार होतो की जो समूह त्या कार्यकर्त्याच्या नसण्याची स्थिती आल्यानंतर ते काम सहजतेने पुढे घेऊन जातो. त्या उदाहरणामध्ये आपल्या सगळ्यांच्या कर्तृत्वाने, आपल्या सगळ्यांच्या क्षमतेने गोव्याची भर पडलेली आहे. श्यामाप्रसादजी मुखर्जी गेले, दीनदयाळजी गेले, अटलजी गेले, कुशाभाऊ ठाकरे गेले, असे पहिल्या पिढीतले भारतीय जनता पार्टीचे असलेलं सगळं नेतृत्व काळाच्या पडद्याआड झालं तरी सुद्धा भारतीय जनता पार्टीचा विकासाचा रथ हा घोडदौड करतोय. आणि बंगालचं वगैरे चित्र पाहिल्यानंतर आपल्या असं लक्षात येतं की आता हा विजयरथ थांबणारी काही व्यवस्था देशामध्ये शिल्लक राहील की नाही, अशा प्रकारची स्थिती आता भारतीय जनता पार्टीची आलेली आहे. आपण सगळेजण आता असे निर्वाचित सदस्य म्हणून आल्यानंतर आपली जबाबदारी काय या संबंधामध्ये माननीय मुख्यमंत्र्यांनी आणि माननीय प्रदेशाध्यक्षांनी काही गोष्टी आपल्याला सांगितलेल्या आहेत. मला असं वाटतं त्या सर्व गोष्टी प्रभावीपणे आपापल्या कार्यक्षेत्रामध्ये, आपल्यासाठी गोवा म्हणजे काय तर आपल्यासाठी गोवा म्हणजे आपलं जिल्हा परिषदेचा असलेला जो गट आहे त्या गटामध्ये गोव्यासाठी आवश्यक असलेल्या सर्व गोष्टी या प्रभावीपणे त्याची अंमलबजावणी करणं आणि भारतीय जनता पार्टीचा लोकप्रतिनिधी असल्यानंतर विकासाची गंगा, विकासाचा रथ आपल्यापर्यंत कसा येऊन पोहोचतो याचं एक उदाहरण प्रस्तुत करणं, या दृष्टीने आपण सर्वांनी प्रयत्न करावे अशी अपेक्षा व्यक्त करून आणि तुम्हाला सर्वांना शुभेच्छा देऊन माझं बोलणं थांबवतो. धन्यवाद. आता विनंती करता आमचे श्रीपाद भाऊ नाईक करता की त्यांच्यानी तुमचा मार्गदर्शन करते. जिल्हा पंचायतील निवडून दिलेल्या सगळ्या सदस्याचे एकत्रीकरणात व्यासपीठावर उपस्थित राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेशाध्यक्ष डॉक्टर आनंद तानावडे, आमचे संघटन मंत्री माननीय श्री विजयराव पुराणिक, उपस्थित
सगळे नवनिर्वाचित जिल्हा पंचायत सदस्य, पत्रकार बंधू, भावांनो आणि भगिनींनो, माननीय मुख्यमंत्री, माननीय अध्यक्ष, माननीय संघटन मंत्री आणि आपल्या भाषणात आपले विचार तुमच्या सोबत दवरलेले असतात. आम्ही सर्वप्रथम तुमचे सगळ्यांचे काळजापासून स्वागत करता की तुम्ही ज्या पद्धतीन विजय ओढून हाडलो आणि जे गोंयान एक विकृत असे राजकारणाची दिशा जी विकृत करपाचे जे काँग्रेसचे इतर विरोधी पक्षाचे प्रयत्न आशिल्ले तांच्या तोंडाकूच गुड्डो घाललो अशें म्हणपाक काय हरकत ना. कारण गोंयान अशे तरेचे चित्र निर्माण केल्ले की भारतीय जनता पक्ष आता फुडें ताची वाटचाल भयंकर कठीण आसा आणि संपूर्ण गोंय हे सगळे विरोधकां फाटल्यान अशे तरेचो हावभाव ते सगळे करताले. परंतु ह्या निर्णयान ज्या पद्दतीन तांकां चपाक खरें उत्तर बरें उत्तर दिलें, म्हाका दिसता आनी खंय तरी फुडल्या येणाऱ्या वर्षेपर्यंत तांकां आनी कदाचित प्रश्न करपाची ताकदच उरची ना. हे सगळें कित्याक घडलें की भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो एक वेगळ्या विचारशैलीतून काम करता आणि ताजे जे फळ जे आसा ताजे फळ आसा. आमी सदांच म्हणटात पयली देश, नंतर पार्टी, नंतर हांव. हो जो संस्कार आसा, हो संस्काराच्या माध्यमातून आम्ही सगळे परिपक्व कार्यकर्ते झाल्यात. तुम्ही निवडून आले पण असे शेकडो कार्यकर्ते असतात, त्यात तुमच्याच बरोबरचे शेकडो कार्यकर्ते असतात, हजारो कार्यकर्ते असतात. त्यांच्या परिश्रमाचेर, पक्षाच्या संघटनेच्या ताकदीचेर आम्ही हो विजय खंय तरी ओढून घेतलेला असा आणि योग्य वेळार जेन्ना जाय तेन्नाच ओढून घेतलेला असा. आणि त्यामुळे तुमचे परत एकदा म्हणजे अभिनंदन शब्दांनी करप कठीण आसा. कारण ह्या प्रसंगात तुम्ही जे काही धैर्य दाखयले, जे कितें परिश्रम घेतले ताचे फळ भारतीय जनता पक्ष गोंयांतच नाही परंतु संपूर्ण देशात आम्ही सगळ्यांनी आणि एक खंय विजयाकडे वचपाचो एक आमचो एक मार्ग जो आसा तो प्रशस्त कसो आसा दाखयल्ले आसा. प्रत्येकाचो मतदारसंघ म्हाका दिसता हो आमचो फाल्यां भालयेतलो जावंक जाय. कारण आज तुमचे कडेन तुमचे सरकार केंद्रांत आसा, तुमचे कडेन 2 खासदार आसा, एक लोकसभेचो एक राज्यसभेचो आसा, राज्यांत सरकार आमचे आसा. आणि अशा या सगळ्या पॉझिटिव्ह काळात आम्ही म्हाका दिसता फाल्यां पासूनच आज पासूनच आपलो मतदारसंघ कसो इंटॅक्ट उरतलो, मतदारसंघाचेर आमचे मतांची वाड आमी कितें करतले, जो कितें सपोर्ट सगळे कडल्यान तुमकां जाय तो निश्चितपणे मेळटलो. राज्य सरकार तुमच्या फाटल्यान भरभक्कम उबी आसा. दोतोरान आतांच सांगलें की ज्यो काही स्किमी आहा बारीक सारीक स्किमी, पण एकदां खंय तरी एका घराचें जर काम केलें तर जन्मभर तुका केन्नाच विसरना. खंयची अमीश ताका दाखयली जाल्यार त्या अमिशाक तो बळी पडना. कारण तो खंय तरी तुमच्या आचाराचेर, तुमच्या विचाराचेर, तुमच्या कामाच्या पद्दतीचेर तो इतलो हे जाता आहा की ताका खंय तरी ताचें मन भायर वचपाक खंय तरी ताका परमिशन दिना. आणि अशा ह्या संदीन तुमकां 5 वर्सां आसात. तुमकां जी काही राज्य सरकार कडल्यान कितें फाटबळ जाय पडटलें तें फाटबळ निश्चितपणे तुमकां मेळटलें. खासदार म्हणून आमचे कडल्यान जे कितें जाय, केंद्रीय मंत्री म्हणून आमचे कडल्यान कितें जाय ताजे पुरेपूर ताजो उपयोग करूया. CSR फंड आसा तुमच्या हितून तर खंय तरी कामां खंय उरले आसा सगळे अशें एकदां जर सोदूंक लागले, सांपडपाक लागले तर सगळे हातीक मेळटा. आणि ते तुमी जेन्ना जितले गांठान फुडें सरतले आणि कामां करतले, आपापल्या मतदारसंघाचो विकास करतलो तर तो मतदारसंघ प्रत्येक मतदार आमकां केन्नाच विसरची ना. आमचे कडेन सगळे आसा, तुमचे सारखे रात दीस काम करपी कार्यकर्ते आसा, सरकार आसा, दोन्ही सरकारां आसा आणि आमचे कार्यकर्त्याची भक्कम फळी तुमच्या बरोबर आसा हे सगळें करून घेवपाक. याचो फायदो आमी घेवया. आज खंय तरी आमी 33 आपल्या 33 पैकी आमी 50 पैकी म्हणजे जवळजवळ 43 पैकी आमी 33 येयल्ली आसा. म्हणजे ह्या सगळ्या हाजे इतिहासांत आमी गेले सगळे पंचायत हे पयल्यो, जिल्हा पंचायत पयल्यो. आमकां खंय तरी एक जिल्ल्यांत जर आमकां पंचायत घडोवपाची आशिल्ली, आमकां आमची सत्ता घडोवपाची आशिल्ली, आमकां एवढे तेवढे 4 जाणां उचलून हाडचे पडटाले, कोणाक समजूचे पडटाले. परंतु तुमच्या सगळ्यांच्या परिश्रमान, सरकारच्या कामगिरीचेर हे सगळे बरे जाल्ले आसा. ते सांबाळून दवरप, कशें सांबाळून दवरप तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, ते सांगपाची गरज ना. त्यामुळे आमी सगळे एकत्र येवन कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन
विकासाची घोडदळ सगळे केंद्राची सीमी असतं कितें तुमकां गरज पडटली आमी सदां तुमचे बरोबर आसतले जास्त वेळ न घेता आम्ही सगळे मतदारसंघाचा विकास हे आमचे ध्येय आणि पक्षाचे त्याचबरोबर पक्षाच्या कामाच्या माध्यमातून डबल काम जाता पक्षाचे संघटन मजबूत जाता या कामाक जर 4 भुरग्यांक आमचे लायले 4 कार्यकर्ता लायले तुझी जबाबदारी ते पक्ष मजबूत जालो कामही जाले हे सगळे गोष्टी आमकां करपाची बरी संधी मेळिल्ली आसा त्या संधीचा आमी उपयोग घेवया आणि भारतीय जनता पार्टी पुढे व्हरया सगळ्यांनी देव बरें करून सगळ्यांनी पॉलिटिकेचा आम्ही नाव घेता तसे एक एकट्यान घेवपाचें भोवगट्यान फूल घेवपाचें मुख्यमंत्री स्वागत घालतलो एक नाव घेता आम्ही श्रमेश उमाकांत गावडे सेम वयरूच सेम तू सारखं कॅमेरा नाही उमाकांत मॅडम श्रमेश भोसले श्रमेश त्यांचं दीपक नायक बोरकार रमेश नारायण कामत रमेश मागचा वेळ फोटो घ्या तू घेऊ जाय नारायण कामत उल्हास सुयेकर संजना संजय वेळी संजना सुवर्ण सुधा गोविंद गावकर सुरेश केपेकर सिद्धार्थ श्रीनिवास गांव देसाई खुशाली वेळी शालू वेळी खुशाली वेळी शालू आणि शोभना शालू वेळी शोभना अनिता अजय थोरा महादेव यशवंत धारळकर अनिता पाटील महादेव महादेव मनोहर यशवंत धारळकर सीमा खडपे त्याच्या वडिलांची सीमा शिवरीची सनिशा त्या वडिलांची सनिशा त्याच्या वडिलांची मनीषा हडोना त्यानंतर दीक्षा निहारिका दत्तप्रसाद कार्तिक दत्तप्रसाद कार्तिक त्यानंतर रुपेश अंजली नाईक गिरीश उसकळकर म्हटल्या सिद्धेश श्रीपाद नाईक सिद्धेश दाखो मडकईकर चौकाश घेऊन तुम्ही लाईने फोटो घेता महेश सावंत सिद्धेश म्हणजे महेश बरोबर महेश भाई शंकर भागीत गोपाळ सोमूर देवयानी गाव आणि राजश्री काळे
Ja, Gericht. Ja, please. The bike. तेवढ्याच पळे राव पैसा गाई आमच्या शंकरचा मागच्या राहा राहतो माहिती राहा ना शंकरचा मागच्या राहा शंकरचा एकाच पटवण्यात मायाच्या फडकर साहेब मागच्या फोटो पुढे गोपाळबाई मागच्या राहा कार्तिक सुधीर सगळ्यांचा एक फोटो घ्या एक खूप फोटो मागच्या राहा सुधीर सगळ्यांचा एक फोटो घ्या सेम त्यांनी असं सांगतो फोटो फोटो घ्या असे पुढे ती साइड दोरिया सर एकूण ती साइड रावल्या पट्ट्यान उभ्या राहा आम्ही सर त्याच्या पहिले एकूच प्रश्न विचारता सगळ्या प्रश्न विचारतात सदाच प्रश्न उभे राहा तुम्ही उभे राहा फोन करू शाम शाम फाटी बाहेर पडता मागचे फाटी मागचे फॅन बंद करा आणि पाटील